नुस्त्यांक गाबोळा सोडपाक मेळची हे खातीर 1 जून मध्यान राती सावन ते 31 जुलय मेरेन नुस्तेमारीक बंदी घातल्या. दर्यादेगांचेर सक्तीची बंदी आसतली. ते भायर मांडवी, जुवारी, बेतूल ह्या तीन धक्क्यांचेर सीसीटीव्ही कॅमेरा लायतले. ते भायर पेट्रोलिंगाक पुलीस दवरतले. नुस्तेमारी मंत्री निळकंठ हळर्णकारान सांगलें. फिशींग बॅन जेन्ना गव्हर्मेंट वर्सा प्रमाणे 1 जून ते 31 जुलय जे पळय हें आसा, रेगुलेशन आसा, त्या प्रमाणे 1 तारखेच्यान 31 तारखेक बंद आनी 1 तारखेक पळय जे गेल्ले बिल आहा, एक दोन तीन आमकां धरले आमी रेड करून, तांकां फायन मारून कोर्टाक केस वयतले. तशेंच रातचे पेट्रोलिंग करून तरी एक गावले तेंचें हें केलां आनी टोटल फिशींग म्हाज्या हेच्या प्रमाण, आमच्या हेज्या प्रमाण, रिकॉर्डा प्रमाणे बॅन आहा. कोस्टल पुलिसान सांगलां न्ही, आतां बॅन. आतां कोस्टल पुलीस सुद्दां दर्या भायर वचूंक शकना, पूण it is ban. दुसरें, आमी ऑलरेडी गव्हर्मेंटाक प्रपोज केलां, एक एस पी, तीन पी I आनी तेजी फ्रॉम सकयल पी एस I be team आमकां स्पेशल मांडवी, जुवारी ते जेट्टी आनी बेतूल ते सायडीन तीन कडेन तीन पी I plus तेंची टीम सगळ्याक आसतल्यो. प्लस तेच्या बरोबर आमी आमचे कडेन दोन बोटी आहा इन प्रेझेन्स, एक अंडर रिपेर आनी एक चालू. तरी आनी आनीक दोन आमी बांदता की सगळ्या हितूनी, मांडवी, जुवारी हितून एक एक बोट दवरतले पेट्रोलिंग. आमची पोलीस स्क्वॉड आमचो ओन. सो तीन एक आमचो police squad own with collaboration of a coastal, आमचे कोस्टल पोलीस. ती एलईडी आसले पळय भायर आसले जेट्टी भायर, सो आमकां कोणी ते व्हायरल केलें, आमकां गावल्या. सो तें आमी कॉग्निजेबल घेवन आतां आमी दोन तिनूय जे आमचे जेट्टीज आहा तेजेर सगळ्याक सीसीटीव्ही कॅमेरा आसतले आनी मॉनिटर करतले. आमच्या ऑफिसाक ज्यो कुटबण एक आहा, वास्को एक आहा आनी मांडवीचेर, बेतूल बेतूल एकूच. हे सगळे जेटीचेर आमचे सीसीटीव्ही आसूंक जाय, आसतले आनी कंट्रोल फ्रॉम ऑफिस. सगळे बोटी आमचे पेट्रोलिंग आहा, एकूय चलना इथं गांवात जाल्यार आमी सिरियस एक्शन घेतले.